आनिकी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वोवंक थांकना। सता सोपो वितत्मो आयलल्या वेळा तुमकां तो संपूर्ण सताक वर्ण पायतलो। तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना, आपले आयकल्ल्यांच तो उलयतलो। त्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो, आनी तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो, आनी अशें म्हाका महिमा दितलो। जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच, देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो।